परत एक फावट येवकार तुमचं सगळ्यांचो आणि महत्वाची अपडेट परत एक फावट घेऊन येता. सकाळच्यान जी बातमी तुम्ही आयकतात ती म्हळ्यार तरुण तेजपाल हांकां कन्विक्ट केल्लो आसा इन 2013 सेक्शुअल असॉल्ट केसीन. आणि ह्या केसींतल्यान आतां सांजे वेळार आर्ग्युमेंट जावपा आशिल्ले ऑर जे क्वांटम ऑफ सेंटेन्स म्हणटा ते म्हणजे कितली सजा आसतली, सजा कितें आसतली हाजेर वर्डीक जावपाचें आशिल्लें, हाजेर कोर्ट सांगपाचो आशिल्लो. आणि ते ऑलरेडी सद्याक आमचे कडेन ज्या तरेन अपडेट पावता, तरुण तेजपाल सेंटेन्स्ड फॉर 10 years रिगरस इम्प्रिजनमेंट. आमी वदळ तुमकां सांगिल्लें की IPCचे सेक्शन 376 जे आसा ताज्या अंतर्गत म्हाका दिसता ही सजा आसा. द पनिशमेंट म्हणजे ते एक रेपच्या अंतर्गत ही सजा येता आणि तातूर 10 years ऑफ रिगरस इम्प्रिजनमेंट मिनिमम जे आसा ते हातूर लागू जाता. आणि तेच म्हाका दिसता कोर्टान सद्याक हांगासर आपल्या वर्डिक्टान आतां जे क्वांटम ऑफ सेंटेन्स आसा तातूर दिल्ले आसा. सो मिनिमम 10 years अप टू लायफ इम्प्रिजनमेंट अशी ही एक सजा आसली, बट तातूर सद्याक 10 yearsचे सजा जे तरुण तेजपाल हांकां दिल्ली आसा इन 2013 सेक्शुअल असॉल्ट केसींतल्यान. बट महत्वाची गोष्ट आसा की जेन्ना आतां तरुण तेजपाल परत कोर्टान आयलो, कारण सकाळी जेन्ना आयज वर्डिक्ट जाले की तरुण तेजपाल हांकां कन्विक्ट केल्लो आसा म्हणून, तेदे वेळार जे प्रोसिक्युटर आसा तांच्यांनी म्हणजे जे सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया तुषार मेहता हांच्यांनी सांगिल्लें की आतां जेन्ना कन्विक्ट केल्लो आसा जाल्यार सोमतोच तांकां कादेत म्हणजे जेलीन उडोवपाक जाय म्हणून. सो तेन्ना कोर्टान सांगलें की आमी जे कितें ताजे क्वांटम ऑफ सेंटेन्स आसा ते आमी दनपार 2:30 हांगासर प्रनावन्स करतले. सो जेन्ना ह्यो गोष्टी आतां आमकां दिसता तेन्ना 10 वर्साचे रिगरस इम्प्रिजनमेंट सक्त ख्यास जी म्हणटा ती सद्याक आमकां हांगासर दिश्टी पडटा तरुण तेजपाल हांकां कोर्टान आयकल्ली. तरुण तेजपाल जेन्ना परत पावले कोर्टान तेन्ना कितें सांगलें तांच्यांनी तें सुद्दां खूब महत्वाचें आसा. कारण ज्या तरेन तांच्यांनी मिडिया कडेन उलयतना ज्यो गोष्टी सांगल्यो ताजेर सद्याक प्रश्नचिन्ह उबें जातलें. कारण अशात तांणी 2021 तरुण तेजपाल हांकां एक्वीट केल्लें म्हणजे निर्दोश मुक्त केल्लो ट्रायल कोर्टान. ती ऑर्डर जी आसा ती सायडीक दवरून आतां हायकोर्टान ही ऑर्डर दिल्ली आसा की कन्विक्ट केल्लो आसा. ताजे वयल्यान तांणी हे एक आयज भाश्य केल्लें आसा. कितें एक्झॅक्टली तरुण तेजपाल हांच्यांनी सांगलें तें आयकुया आणि फुडें वळुया. I'll talk to you after the Supreme Court. Of course, we'll go to the Supreme Court. Any stay is given right now? Sorry? Any stay is given for this order? No, let us go and listen to the. So you have first. challenging on the We will challenge, of course. Of course, we will challenge. last 13 years. आपने एप्लीकेशन Today is the judgment. सर अभी कुछ एप्लीकेशन आपने फाइल किया है सुप्रीम कोर्ट में? अभी तो दोपहर को जज अभी बताएगा. अभी जब हम सुन लेंगे उसके बाद हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे. 100% जाएंगे. हमको कोई डाउट नहीं है. हम 13 साल से एक पॉलिटिकल वेंडाटा के पीछे, तहलका के काम की वजह से पीछे मेरे पीछे पड़े हुए हैं. तो हम लोगों ने इस ट्रायल कोर्ट में 7.5 साल पूरा केस लड़के हम लोग अक्विट हुए. अभी ये लोग फिर पीछे पड़ गए हैं. जो इनके साथ लोग हैं उनको तो ये सब अक्विट कर देते हैं. जिन्होंने इनके अगेंस्ट कभी भी पत्रकारिता की हो या कुछ भी कहा हो, ये उनके पीछे पड़े रहते हैं. आप लोग पत्रकार हैं, जाके देखिए पिछले 12 साल में कितना लोग को ये लोग गलत केस में फंसाया है. मेरे को भी इसी में फंसा रखा है. हमको फिर भी अक्विटल मिल गया उसके बावजूद. अब ये तो जर्नलिस्ट पे डिपेंड करता है ना कि वो जाके क्वेश्चन पूछे, सवाल पूछें. आपको पता है उमर खालिद जेल में बैठा है 6 साल से. आपको पता है शर्जील इमाम बैठा है. आपको पता है सुरेंद्र गैडलिंग बैठा है जेल में अलग अलग केसों में. और इतने ही नहीं है, कई दर्जनों लोग हैं. तो मैं भी उनमें से एक हूँ. ये बात सही है, तहलका ने पत्रकारिता की और कुछ ऐसी पत्रकारिता भी की जिससे वेस्टेड इंटरेस्ट, पॉलिटिकल इंटरेस्ट को कोई नुकसान होगा. अब उसके पीछे ये लोग बदला लेने के भाव से 13 साल से हमारे पीछे पड़े हैं. इन्होंने मेरी पत्रकारिता बंद करा दी, इन्होंने तहलका बंद करा दिया, इन्होंने मेरी किताबों का छपना बंद करा दिया. लेकिन हम लड़ेंगे. हम मेरे को पूरा फेथ है कि इतनी बड़ी जुडिशरी में ऐसे जज हैं जो सच देखेंगे और सच एकदम से सामने आएगा. एक बार आ चुका है ट्रायल कोर्ट में, जिसने 1.5 साल मेरा ट्रायल चला, डे ऑन डे, क्योंकि वो ऑर्डर डे ऑन डे का ट्रायल था. और इतना मटीरियल है, अगर आप लोग मेरे से बात करना बंद करें और जाके कोर्ट में एविडेंस देखें, इतना एविडेंस है कि मेरे को 10 बार बरी हो जाना चाहिए, एक बार भी नहीं. वो एविडेंस हम पूरा पब्लिक के सामने लेके आएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, सब लेके आएंगे. ऐसा आ रहा है कि आपने 1 वीक का स्टे किया है करके. बाद में बात करूंगा. कर लेंगे बात. मैं कहीं नहीं जा रहा, मैं यहीं हूं बॉस. आराम से. ओके. सो हे आशिल्ले तरुण तेजपाल जेन्ना आतां कोर्टान आयिल्ले तेन्ना ताच्या उपरांत आमी पळयलें की तांकां ही ख्यास्त 10 वर्साची ख्यास्त दिल्ली आसा. आणि एक इन्फॉर्मेशन मेळटा ते हेतूर तांकां 2 विकाचो टायम दिला सरेंडर करपाक पुलिशे कडेन.
जे हायकोर्ट आसा तांच्यांनी टायम दिल्लो आसा. ही हॅज बीन ग्रांटेड 2 weeks टायम टू सरेंडर. म्हाका दिसता ही एक परत प्रश्न आसा की कित्या खातीर ते, कारण ऑलरेडी कन्विक्ट जाल्लेले आनी आतां तांकां ख्यास्त 10 वर्सांची दिल्या. हातूर जायत्यो IPCचे सेक्शन्स लायल्या. IPC 376 जाका रेप हाजेर लायिल्ले आसता, मागीर सेक्शन 354, मागीर सेक्शन 341 आनी 342 हे सेक्शनांचेर तांकां आतां कन्विक्ट केल्ले आसा. सो हे सगळें जाता आसतना म्हाका दिसता की कन्विक्ट केला आनी आतां तांकां 2 weeksचो टायम दिला सरेंडर करपाक. ऑलरेडी कोर्टान ते आशिल्ले. हाजेर आमी चड जाणां घेवपाचो प्रयत्न करतले. आमच्या बरोबर गोवा न्यूज हबाचे चीफ एडिटर रुपेश आसतले, तशेंच आमचे जे एडवोकेटाचे आमचे कडेन ओके आमच्या बरोबर रुपेश सामंत आसा, चीफ एडिटर इन चीफ ऑफ गोवा न्यूज हब. रुपेश बाब, म्हाका खूब महत्वाची घडामोडी आसा. कन्विक्ट केल्लो आसा, 10 वर्सांची रिगरस इम्प्रिजनमेंट तांकां दिल्ले आसा, पूण 2 weeksचो टायमूय दिला सरेंडर करपाक. कितें आसा? आता जी क्वांटम ऑफ सेंटेन्साचेर हियरिंग जालें तातूंत तांणी एक्चुअली लिनियन्सी मागलेली की ताची 2 चलयो आसा, ताची बायल आसा, आणि ताणें फाटल्या 2013 पासून आतां म्हणटा ताणें खंयचेच कंडक्टाचे वायट केल्ले ना म्हणून. सो ती लिनियन्सी मागिल्ली ती कितली दिवना, कारण 10 वर्सांची रिगरस इम्प्रिजनमेंट हे केला. एनी टायम ते भायर येवं शकता आतां फाटल्यातल्यान. आमी सद्या हायकोर्टान आसा. 10 वर्सांची रिगरस इम्प्रिजनमेंट दिला. वेगवेगळी सेक्शनां आसा. रेपी खातीर 10 वर्सांची रिगरस इम्प्रिजनमेंट दिला. बाकीचे जे मॉलेस्टेशन बी आसा ताका लागून 1 वर्साची दिला, प्लस 5 लाख रुपया फायन दिल्या. सो ह्यो वेगवेगळी सेंटेन्सां एका हेतून चलतली. दे वील रन कॉन्करंट इन द सेन्स टोटल ताका 10 वर्सां काडची पडटली. पूण सध्या 2 weeks टायम दिल्लो आसा. सुप्रीम कोर्टान ताणें अपील केल्लें आसा. मे बी वील गेट रिस्पेक्ट ऑर वील नॉट गेट रिस्पेक्ट फ्रॉम सुप्रीम कोर्ट, ते पळोवपाचें आसा. सो सध्याची लढाई आसा ती हांगच्यान दिल्ली वता. सो इन द मीन टायम ते आतां वर्डिक्ट जाले उपरांत आमचे कडेन उलयले. तांणी जे उलयले ते व्हिडिओ नाशिल्लो, ऑडियोचेर रिकॉर्ड केला. ते आमी तुमकां जाय जाल्यार धाडटा. ते तातूंत म्हणटा की आपूण फाटले 13 वर्सां हे सफर करता. जे जे सरकाराच्या विरुद्ध वळटा तांचे हेच केसी जाल्ल्यो आसा. त्यांनी उमर खालिदाचें नांव घेतलें, शाहजी नावाचें नांव घेतलें. ते म्हणटा भीमा कोरेगांव केसीन जे आसा ते अजून म्हणसर भितर आसा म्हणटा. सो इट इज व्हेरी बॅड ऑर्डर म्हटलें तांणी. वी वर नॉट एक्सपेक्टिंग. म्हणजे ऑडियो धाडटा तुमकां, वी कॅन रन दॅट ऑडियो आफ्टर सम टायम. पूण आमी तो प्ले केलो. तातूंत तांणी खुबश्यो गोष्टी सांगल्या की जर तुमी विटनेसीस आणि उलयता तेजे नंतरचे आफ्टर हीज वर्डिक्ट इज अनाउन्स, तेजे नंतर तो उलयलो. सो बिफोर वर्डिक्ट वॉज अनाउन्स, म्हणजे बिफोर क्वांटम ऑफ सेंटेन्स वॉज अनाउन्स, तो आमी व्हिडिओ रन केल्लो. ओके. आणि एकदा परत तो उलयलो. ते हांव सांगता तुका, आफ्टर दीस तो कोर्टाच्या भायर उलयलो, म्हणजे कोर्ट हॉलाच्या भायर उलयलो. त्याचो व्हिडिओ काडपाक मेळना, ते रिस्ट्रिक्शन आसा. पूण आमी तेजी ऑडियो तुमकां धाडटा वीच वी कॅन रन. सो तातूंत ताणें म्हटलें इट इज अ व्हेरी बॅड ऑर्डर आणि आपल्याक विश्वास आसा आणि तो म्हणटा हे फेस करचें पडटा कारण आपूण भाजपाच्या विरुद्ध गेल्लो. एट द सेम टायम तो म्हणटा जी 2021 जी ऑर्डर आयिल्ली आपल्या फावराचेर 21 काय 23 करेक्ट म्हापसा आशिल्ली ती, बरोबर. सो त्या ऑर्डरी प्रमाणे तो म्हणटा की ती फेर ऑर्डर आशिल्ली, कारण जेन्ना ट्रायल करता त्या ट्रायलान यू इन्क्वायर इन टू ऑल द एविडन्सीस, यू टॉक टू विटनेसीस, यू टॉक टू एक्यूज, हे सगळें करून तो म्हणटा एक विमन जज जी क्षमा जोशी आशिल्ली तिणें आपल्या फावरार ऑर्डर दिल्ली. कोर्टूय आशिल्लो, जे बीजेपी गव्हर्मेंटाच्या सरकारान कोर्ट आशिल्लो, बीजेपी सेंट्रल गव्हर्मेंटानूय आशिल्लो, तेन्ना आपल्याक ही ऑर्डर मेळिल्ली म्हणटा विच इज अ फेर ऑर्डर. आतांची ऑर्डर तो म्हणटा की आसा पळय ती इट इज नॉट गुड ऑर्डर. सेकंडली तो म्हणटा की आमी कितलेंय म्हणून म्हणटा की मिडिया आमी व्हडले डेमोक्रेसीचे खामे खामे खामे, मिडिया न्ही म्हणटा वी लायक टू कॉल अवर सेल्फ, पूण तशें न्ही म्हणटा तो म्हणटा इट इज अ ज्युडिशियरी विच हॅज टू प्ले अ रोल इन डेमोक्रेसी. आणि त्याने ज्युडिशियरी बद्दल म्हटलं की आपण जेन्ना तो सुप्रीम कोर्टान वतलो तेन्ना आपल्याक 100% रिस्पेक्ट मेळटली अशी त्याचा विश्वास आसा. रुपेश, उदल्टांनी उलयतना सुद्दां ह्यो गोष्टी उदल्टांनी पयलीं सांगिल्ल्यो आशिल्ल्यो. तातूंतले तांणी म्हळें की जे तेहलकाच्या खातीरूच ताका हे आतां सद्या, कारण खुबश्यो गोष्टी ते बीजेपीचे अगेन्स्ट काडटले म्हणून हो आतां एक बदल्याचो भाव असो आसा अशें दिश्टी पडटा आपल्याक. तशेंच तुमी म्हणटा उमर खालीद किंवा शेरजील उमम हांचे सुद्दां नांव तांच्यांनी उलयतना घेतले की ते सुद्दां जेलीन आसा, कितें चल्लां ते पळयतात. पूण तांणी आनी एक गोष्ट सांगली, तुवें आत्तां जे म्हळें तातूंत तांणी सांगलें की जर तुमी सगळे
मग तरुण तेजपाल हांकां हे भायर आयिल्ले आसात 2 विका उपरांत तांकां सरेंडर 2 विकाचो टायम दिल्लो आसा सरेंडर जावपा खातीर आणि ते आतां सद्या We are very disappointed. The evidence in the case has not been appreciated. We believe there is enough evidence to very, very clearly exonerate him not twice but 10 times over. थोड़ा पीछे लेके गयो बेटा रेंज रे आवाज हमें लगता है कि बेंच ने हमारा जो मटीरियल था एविडेंस अप्रिशिएट नहीं किया है, तो हम लोग उसको अपील कर देंगे और आपको बता के रहेंगे कि क्या होगा। तो सरेंडर करो आप सरेंडर करोगे आप हाँ? सरेंडर करोगे आप तो नहीं, उससे पहले अगर अपील होगा तो अपील होगा, वो तो टाइम बताएगा ना आपको, एडवांस में कैसे हम बता दें? 13 साल से केस चल रहे थे। मैंने जज को बोला, आप लोग कोर्ट में थे, आपने सुना होगा, मैंने बोला मैं एक पॉलिटिकल विक्टिम हूँ, मेरे को तहलका है, उसके चलते हुए मेरे को पीछे 13 साल से सरकार पड़ी है और मैं अकेला नहीं हूँ इसमें, बहुत सारे लोग हैं जो सरकार की नीतियों से या मानते नहीं या वाकिफ नहीं है ज्यादा, उन लोगों की सरकार पड़ जाती है। इस टाइप की सरकार है, हमारी सरकार है, आपकी भी, मेरी भी। पॉलिटिकली मोटिवेटेड है क्या आपसे अरे जाने दो यार तो मजा देखा Okay, so he was actually he has moved out now. You can see that side. Teoten पळयतल्या. तांच्यांनी He's परत एक फावट moving सांगले की पॉलिटिकल विक्टीम म्हणून आपण आणि जशें आमी उदर उलयताले की जर दी केस जर स्टडी केली किंवा जे विटनेसीस आसा किंवा ज्यांचे जबानी घेतलेले आसा ते म्हणटा की 10 टायम आपूण एक्वीट जावपाक जाय अशा तरेचो स्टेटमेंट केलो त्यांनी उदर की केस जर सारकी स्टडी करीत जाल्यार आपूण 10 फावटी एक्वीट जावपाक जाय पूण ही केस सारकी स्टडी जावंक ना कोर्टान अशा तरेचो स्टेटमेंट केलो रुपेश बाब सांगा So आता पहिलं he has been always saying की आपल्या अगेन्स्ट एव्हिडन्सेस ना म्हणजे आपला जे कन्व्हिक्ट करपासारखे एव्हिडन्सेस ना आणि जे पहिली ट्रायल कोर्टान ऑर्डर दिल्ली ती सारखी दिल्ली म्हणतात ते म्हणतात की दिस इज अ पॉलिटिकल वेंडेटा अगेन्स्ट मी दिस इज अ पॉलिटिकल केस अगेन्स्ट मी ते म्हणतात की आपण भाजपाच्या अगेन्स्ट आसा आणि आसलो म्हणून ताणी आपली पत्रकारिताय बंद केली आणि पुस्तक बरोवपी बंद केलं असं ह्यो गोष्टी त्यांनी सातत्यान म्हटल्या ऍक्च्युअली आज म्हणतो जाल्यार फर्स्ट टाइम ते इतले ओपनली उलयले ताची बॉडी लँग्वेज जेन्ना सकाळी आयलो सचिन तेन्ना दिसताले की तांकां एक्विटल जातले की सुट्टले म्हणून कारण ते कॉन्फिडंट आशिल्ले ताचे नंतर जे जाले ते पळयत जाल्यार एकदम उलटे जाले सो सध्या आमी मातशी खुशी करची हांगा ते रिपोर्टर ओके सो सध्या खातीर ही अपडेट आसा की जे तरुण तेजपाल आसा हांकां कन्विक्ट केल्ले आणि ताच्या उपरांत 10 वर्सांची रिगरस इम्प्रिजनमेंट दिल्या पूण तांकां 2 आठवडे दिल्या जे सरेंडर जावपा खातीर रुपेश 2 आठवडे सादेपणान अशा केसींनी 2 आठवडे बीन केन्ना दिनात ह्या केसींनी तशें कित्या खातीर म्हणजे कितें रिजन आसतलें तर त्यांनी कितें केला की सेल्फ स्टे केल्ली आसा आनी तातूंत हो आस्पेक्ट तांणी कन्सिडर केल्लो आसा की ही केस 13 वर्सां पयलीं जाल्ली आज जजान हें मेन्शन केलें की ही केस 13 वर्सां पयलीं जाल्ली आनी 13 वर्सांनी एक्यूज आणि विक्टीम हे दोन्ही आपापल्या लायफान स्वतंत्र जगता सो ताका लागून घडये तांणी आनी हे करूना म्हणजे 2 आठवडे तांकां चान्स दिला की तुका जर रिलीफ मेळपाक मेळटा जाल्यार तूं सुप्रीम कोर्टान वचून आमचो जजमेंट चॅलेंज कर म्हणून आता सध्या जजमेंट तांणी अनाउन्स केलो ओपन कोर्टान सान म्हणसर आमकां पळोवचें पडटलें कारण एक रिटर्न जजमेंट येतलो तो कितलेशे 800-900 पानांचो आसता खूब फावटी 2000 पानांचोय आसता ती सगळं जजमेंटांतल्यान ऑपरेटिव्ह पार्ट पळोवचो पडटलो की कित्याक लागून हे सगळे केल्ले आसा कित्याक लागून तांणी तांकां दिसलें की ते जे एक्विटल आसा म्हणजे ताका भायर सोडलेलो तो तांकां दोशी म्हणजे थंयच्या निर्दोश तो दोशी कसो हे केलो ह्या जजमेंटान दिसली पडटलें एक गजाल आसा की तेजपाला बरोबर सगळी फॅमिली ताजी आयली आनी सगळी फॅमिली गेल्ली आसा ही वॉज साऊंडिंग कॉन्फिडंट की सुप्रीम कोर्टान आपल्याक रिलीफ मेळटली म्हणून वील हॅव टू सी फर्स्ट ऑफ ऑल 2 आठवड्या भितर ताका सुप्रीम कोर्टान ह्या कोर्टाची ऑर्डर स्टे करची पडटली ऑफिशियली
आणि थंयच हियरिंग स्टार्ट करचे पडटले. जर ताणें ऑफिशियली स्टे करपाक फेल जालो सुप्रीम कोर्टान जाल्यार ही ऑर्डर वील बी ऑपरेशनल अँड देन ही वील हॅव टू गो टू दी जेल. आमी पयले हांगा पर्वरी पुलिसांचे पुरो ताफो हांगा हजर आशिल्लो की ताका सकाळी जेन्ना हे जालें कन्विक्शन जालें तेन्ना आनी पुलीस आयिल्ले ताका व्हरपा खातीर, कारण व्हेलो जाल्यार ताका आज कोलवाळे वचचो पडटा आशिल्लो. पूण कोर्टान ती 2 विका खातीर स्टे केली आणि ताका लागून पुलिसूय परत गेले आणि तो आपल्या घरा गेल्लो आसा. बट इव्हेंच्युअली नाव द एंटायर बॉल इज इन सुप्रीम कोर्ट, दॅट इज इन न्यू दिल्ली. पूण आनी एक रुपेश बाबा, आता ही गोष्ट म्हाका एक समजोवपा खातीर, आता 2021 तांकां मुक्त केल्लो ट्रायल कोर्टान. ताजे उपरांत जेन्ना हायकोर्टान ही केस पावली तेन्ना जे एविडन्सीस आसा किंवा बाकीच्यो गोश्टी आहा ताजेर परत ट्रायल सुरू जाल्ले, ऑर पयलीं जे ट्रायल घेतिल्ले त्याच बेजाचेर ही केस फुडें चलयल्ली? हायकोर्टान कशें आसता सचिन, हायकोर्टान यू डोंट गेट विटनेसीस ऑर एविडन्सीस. हायकोर्टान यू जस्ट हॅव आर्ग्युमेंट, म्हणजे माझ्या वटेन आर्ग्युमेंट, त्याच्या वटेन आर्ग्युमेंट अशें आसता. ओके. म्हणजे आरोपी वटेन आर्ग्युमेंट आसता आणि दुसरो आसा पळय तेच्या वटेन आर्ग्युमेंट आसता. सो जे स्टेटा वतीन जे आर्ग्युमेंट केले तुषार मेहतान केले. सो एविडन्स म्हळ्यार एकूच पीस ऑफ एविडन्स जो कोर्टान दाखयलो विच वॉज व्हेरी क्रुशियल इज लिफ्ट इन कितें जालें. आतां हो सगळो प्रकार लिफ्ट इन जालो. बरोबर. लिफ्टीची सीसीटीव्ही फुटेज जी दाखयली, ओके, आणि म्हणजे जी अवेलेबल आशिल्ली ती दाखयली. तेजपालाच्या लॉयराचे हे म्हणणे आशिल्ले पयलीं की तेन्ना तुमी फुटेज दाखयतना अर्दी फुटेज दाखयताले, सगळी फुटेज दाखयला. सो सगळी फुटेज दाखयली आणि ती एका प्रायव्हेट रूमान जजांनी पळयल्ली फुटेज. आणि इवन जेन्ना कोर्टान जेन्ना ती फुटेजीचे बद्दल डिस्कशन जातले किंवा फुटेज दाखयताली तेन्ना जे कॅमेराज आसा ते त्यो म्हणजे जे टीव्ही स्क्रीन आसा ती फक्त जजा वटेन केल्ली वताली आणि हांगा ऑडियन्स जे बसता तांकां ती दाखयनाशिल्ली. दिस इज बिकॉज जे चली आसा ताजी आयडेंटिटी सांबाळची पडटा, ताजी म्हणजे शी इज अ विक्टीम, सो शी गेट्स ऑल कायंड ऑफ प्रोटेक्शन ते मेळटा. सो ते सगळें जालें अँड दोज आर द ओनली एविडन्सीस. बाकीचे दे वर एक्झामिनींग वॉट इज द जजमेंट गिवन बाय द लोअर कोर्ट. सो Okay. लोअर कोर्टान कितें कितें जजमेंट दिलें ते सगळें ताणें एनालायज केलं. ओके. सो ह्या बाबतींत जर पळयलें जाल्यार फक्त आर्ग्युमेंट जाले जे ट्रायल कोर्टान जितले जितले एग्जामीन केल्ले ताजे वयल्यानूच सगळे आर्ग्युमेंट आमकां हांगासर पळोवपाक मेळ्ळे. आनी आयज जेन्ना कन्विक्ट केल्ले आसा तरुण तेजपाल हांकां, सो तांकां 2 आठवडे सध्या आसा सुप्रीम कोर्टांतल्यान रिलीफ घेवपा खातीर. आतां इतल्याचेर आसा की सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा अनुसार फुडें कितें येता जातलें. पूण ह्या 2 आठवड्यान येस डेफिनेटली तरुण तेजपाल हे ट्राय करतले. पूण आतां क्वेश्चन परत एक फावट एक मोठो रेज जाल्लो आसा की ताज्या जे तांणी आतां उलयल्लो आसा की पॉलिटिकल वेंडेटा, इतले जाणांक अरेस्ट अजून पर्यंत केले, थोड्यांक बेलूय दिल्ली आसा, जाय तांकां बेल मेळटा, आपल्याक हे फक्त पॉलिटिकल रायवलरी अशें पळोवन आपल्याक दवरलेले आसा आनी आपल्याचेर परत एकदां आपूण सुटलेलो परत आपल्या फाटल्यान लागल्या. ह्यो सगळ्यो गोश्टी नव्या पॉलिटिक्साचो जन्म असो दिसती पडटा. ना, हे कशें आसा, देर इज वन ग्रुप ऑर देर इज वन थिंकिंग रादर जे म्हणटा की भाजपा आमकां त्रास करता म्हणून. तातूंत उमर खालीद आसा, पूण भाजपावाले म्हणटा किंवा म्हणटा की तो एंटी नॅशनल. तातूंत भीमा कोरेगांव केसींतले लोक आसा, तेतून शाजील इमाम आसा, तेतून हे सगळे गजाली तो म्हणटा की फादर इफ आय एम नॉट रॉंग फादर स्टॅलिन, आय स्टँड करेक्टेड इज नेम, तो म्हणटा जेलीन मेलो. खुबशे जाण जे ह्युमन रायट्सा खातीर झगडटा त्यांचे स्वतःचे ह्युमन रायट हांगा कर्टेज जाता जर ते सरकारा विरुद्ध वता. सो इनडायरेक्टली तो म्हणटा की आपल्याकूय बी आपूण सरकारा विरुद्ध वतालो म्हणून फाटली 13 वर्सां हॅरेसमेंट जालो आणि आपल्याक सध्या ही सजा खातीर आपल्याक कन्विक्शन जालें. तो म्हणटा की एंटायर पॉलिटिक्स सध्या जे चल्ला पळय ते ओनली पर्सन ओनली इन्स्टिट्यूशन वीच कॅन एक्च्युअली करेक्ट वूड बी कोर्ट्स. सो कोर्टाचेर आपल्याक विश्वास आसा म्हणटा. आतां हांगा जावं म्हणटा बॅड ऑर्डर, पूण सुप्रीम कोर्टान बरी ऑर्डर मेळटली म्हणटा तो. आणि तो जे बीजेपीचे अगेन्स्ट वता ते बीजेपी टार्गेट करता अशें तो डायरेक्टली म्हणटा. बरोबर. म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची इन्फॉर्मेशन आसा. देव बरें करूं रुपेश बाब ही इन्फॉर्मेशन आमचे कडेन पावयल्या खातीर. कारण परत एक फावट सांगपाक सोदता, तरुण तेजपाल हांकां कन्विक्ट केल्ले आसा इन 2013 सेक्शुअल असॉल्ट केस आनी तातूंतल्यान आयज तांकां 10 वर्सांची रिगरस इम्प्रिजनमेंट ही ख्यास्त हायकोर्ट जे आसा तांच्यानी ऑनरेबल हायकोर्ट हांच्यांनी आयकल्ली आसा. खूब म्हत्वाची अपडेट आसा. पूण समजून घेवया एक क्रोनॉलॉजी जे 2013 ते आतां पर्यंत कितें घडलें हाजेर आमी लक्ष मारुया आनी फुडें उलोवया.
जाणा जावन घेऊया तरुण तेजपाल कथीत म्हळ्यार अलेज्ड सेक्शुअल असॉल्ट केस कितें तें. नोव्हेंबर 2013 ह्या वर्सा गोंयान एक फेस्टिवल ऑर्गनायज जाता, थिंक फेस्टिवल, जे ते टायमा वयले फेमस मॅगझीन तेहेल्का हांच्यांनी ऑर्गनायज केल्ले. तेहेल्काचे एडिटर इन चीफ त्या वेळार तरुण तेजपाल हेच आशिल्ले. ह्या फेस्टिवला वेळार एक ज्युनियर वुमन जर्नलिस्टान तरुण तेजपालाचेर सेक्शुअल असॉल्टाचे एलिगेशन्स घाले. इनसायड हॉटेल एलिवेटर ऑन 2 ओकेजन्स म्हळ्यार 2 वेळार हॉटेलाच्या लिफ्टीन आपल्याचेर सेक्शुअल असॉल्ट जाल्ल्याची कंप्लेंट त्या महिला पत्रकारान दिली. आदी ही एक इंटरनल कंप्लेंट आशिल्ली, पूण जेन्ना ही कंप्लेंट सार्वजनीक जाली त्या वेळार 20 नोव्हेंबर 2013 तेजपाल हांणी एडिटर इन चीफ ह्या पोस्टा वयल्यान 6 म्हयन्या खातीर स्टेप डावन केले. पूण 21 नोव्हेंबर ते 23 नोव्हेंबर 2013 ह्या दरम्यान गोंय पुलिशेन मिडिया रिपोर्ट्सा वयल्यान सो मोटो म्हळ्यार स्वता सज्ञान घेतले आनी इन्क्वायरी स्टार्ट केली. उपरांत 23 नोव्हेंबर 2013 ह्या दिसा ऑफिशियल FIR रेजिस्टर केली बाय गोवा पुलीस अंडर मल्टिपल IPC प्रोविजन इन्क्लुडिंग रेप आनी सेक्शुअल हॅरासमेंट. मागीर 28 ते 30 नोव्हेंबर 2013 ह्या दरम्यान तरुण तेजपाल हांकां गोवा क्रायम ब्रांचेन अरेस्ट केले आनी ज्युडिशियल कस्टडी घेतली आनी इन्क्वायरी बी सुरू केली. ह्या वेळार गोंयान मनोहर पर्रीकर सरकार आशिल्ले आनी 2013-14 ह्या वेळार सेंटराक काँग्रेसीचें सरकार आशिल्ले. 2014 सेंटराचे इलेक्शन जावपा आशिल्ले. कट टू 17 फेब्रुवारी 2014 गोंय पुलिशेन 2846 म्हळ्यार 2846 पानाचो चार्जशीट फायल केली. ओवर 150 विटनेसीसचे स्टेटमेंट रेकॉर्ड केले. ह्या वेळार महत्वाचे एव्हिडन्स आशिल्ले ते म्हळ्यार CCTV फुटेज, इमेल्स आनी फॉरेन्सीक मटेरियल. मागीर जुलय 2014 सुप्रीम कोर्टान तेजपाल हांकां बेल ग्रांट केली कारण इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट जाल्ले आनी चार्जशीट बी फायल जाल्ली. कट टू 2017 सेशन कोर्टान इन कॅमेरा ट्रायल सुरू जाली आनी सप्टेंबर 2017 तरुण तेजपालाचेर फॉर्मली चार्जीस फ्रेम केले अंडर वेरियस IPC सेक्शन, जातूर सेक्शन 376 रेप जाच्या खातीर हे सेक्शन लायता, तशेंच सेक्शन 376 2F, सेक्शन 376 2K, सेक्शन 354, 354A, 354B आनी सेक्शन 341 आनी 342 हे सेक्शना अंडर जे वेरियस IPC सेक्शन्स आसात ते लायले. त्या वेळार तेजपाल प्लिडेड नॉट गिल्टी म्हळ्यार आपल्यार घातिल्ले सगळे चार्जीस खोटे आसा अशें तेजपाल हांच्यांनी कोर्टाक सांगले. उपरांत ट्रायलीक सुरवात जाली आनी 2018 ते 2021 मेरेन प्रॉसिक्युशनान एग्जामीन केले न्युमरस विटनेसीस आनी मे 21 मे 2021 ह्या दिसा एडिशनल सेशन कोर्ट एट म्हापसा एक्विटेड तरुण तेजपाल ऑफ ऑल चार्जीस एज प्रॉसिक्युशन्स हॅड फेल्ड टू प्रूव दी चार्जीस. म्हळ्यार म्हापसा एडिशनल सेशन कोर्टान तरुण तेजपाल हांकां निर्दोश मुक्त केलो. मागीर जून 2021 गोंय सरकारान बॉम्बे हायकोर्टान अपील फायल केली, seeking permission to challenge the verdict आणि हायकोर्टान ती एक्सेप्ट बीन जाली. अकॉर्डिंग टू इंडिया टुडे आर्टिकल गोंय सरकारान हायकोर्टाक सांगले की ट्रायल कोर्ट हॅड मिसरेड विटनेसीस टेस्टिमोनी, इग्नोर्ड इम्पॉर्टंट एव्हिडन्स आनीकूय जायत्यो गोष्टी ह्या वेळार हायकोर्टाक गोंय सरकारान सांगले. 2021 ते 2025 मेरेन हॉनरेबल हायकोर्टान ट्रायल रेकॉर्ड केले आनी दोनूय पार्टीचे आर्ग्युमेंट्स आयकून घेतले. ह्या वेळार स्टेटीक रिप्रेझेंट करताले सिनियर एडवोकेट आनी सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया तुषार मेहता आनी तरुण तेजपाल हांकां रिप्रेझेंट करताले आबाद पोंडा. ह्या वेळार जायती आर्ग्युमेंट्स जाली, पूण महत्वाचे आर्ग्युमेंट जे प्रॉसिक्युशनान केले ते म्हळ्यार ऑपोलॉजी ऑफ तेजपाल आनी डिफेन्सान सुद्दां बरेच हाजेर आर्ग्युमेंट केल्ल्याचे आमकां कळून येता. CCTV फुटेज, लिफ्ट इन्सिडंट आनी एव्हिडन्साचेर सुद्दां बरेच आर्ग्युमेंट जाले. 16 ते 30 जुलय 2026 मेरेन द बॉम्बे हायकोर्ट ऑफ गोवा बेंचान हे सगळे आर्ग्युमेंट आयकून घेतले. ह्या वेळार डिव्हिजन बेंच कंप्रायझिंग जस्टीस डॉक्टर नीला गोखले आनी अमित जमसांडेकर हांच्यांनी आर्ग्युमेंट आयकून घेतले आनी उपरांत कोर्टान जजमेंट रिझर्व दवरले म्हळ्यार राखीव दवरले टील 6 ऑगस्ट 2026. आयज सकाळी जेन्ना कोर्ट बसलो सकाळी सगळ्यान पयली गोष्ट जी जाली ती म्हळ्यार जे तरुण तेजपाल हांकां कन्विक्ट केले. एक वर्डिक्ट आयलो की तरुण तेजपाल हांकां कन्विक्ट केला इन 2013 सेक्शुअल असॉल्ट केस आसा. सेटींग असायड दी ट्रायल कोर्टाची जी ऑर्डर आसा ती सेट असायड करून म्हणजे तांकां जे निर्दोश मुक्त केले ते सायडीक दवरून आतां परत कन्विक्ट केल्ले आसा. ही सगळ्यान पयली सकाळी आमकां बातमी आयकुपाक आयली आनी आतां जेन्ना सांजचे 2:30 तांचेर जे क्वांटम ऑफ जे सेंटेन्स जावपाचे आशिल्ले
ते आतां सांजचे आमकां आयकुपाक मेळ्ळें. 10 वर्सां रिगरस इम्प्रिजनमेंट तांकां दिल्लें आसा, पूण तातूंत 2 आठवड्या खातीर तांकां तांच्यांनी सरेंडर करचें अशें कोर्टान सांगलां. हे सगळें जाता आसतना जे तरुण तेजपाल आहा तांचे कडेन मिडिया उलयले, कांय मिडियाचे पर्सनल्स उलयले तांचे कडेन. तांच्यांनी कितें सांगलें ताचो ऑडियो आसा, कारण भितर तांचे कडेन आमचे कॅमेरा शूट करपाक गावनाशिल्ले. सो ऑडियो आमी आयकुया आनी फुडें या. So I'm pretty clear that I've been a political victim for 13 years for the work Tehelka did in his journalism. And we know by now that this is a government today that goes for everyone they don't like, you know. And Tehelka's journalism was, to our mind, very fair, but clearly not to their minds. And I'm not the only one. That's the fact of the case. I mean, we have today Omar Khalid for 6 years in jail, no trial, no bail, Sharjeel Imam, all the guys in the BK case, you know, Bhima Koregaon case. In fact, I think, if I'm not wrong, Surinder Gadling has still not received bail after all these years. And if you take the time to read Surinder Gadling's own life, he has spent his life fighting for other human rights people. He's a lawyer, and he himself has been locked up for all these years. Sudha Bhardwaj, Anand Tentumre, you know, we know Father Stan died in jail. So these guys will dig up stuff and go for anybody who opposes them. Yeah? It's pretty obvious. Yeah? But at the same time, I have great faith that there are honest judges in the Indian judiciary, and that's one of the reasons we've gone on. The spine of any democracy is the judiciary, right? Let's be pretty clear about it. It's not the media. I know we all like to fancy ourselves as being the great watchdogs. We are not. So it's the judiciary. If the judiciary holds the line, Indian democracy will be fine. If it does not, we won't be. And I can't complain altogether because I've also had fantastic judges. My trial, which was done day on day and lasted 7.5 years finally, my trial acquitted me on all counts. In the trial court, you test the material, you test the witnesses, you test the prosecutrix, you test everybody, right? It was a woman judge, it was the BJP government in Goa, it was the BJP government at the center, and I was acquitted of all charges. So there are also good judges. I'm not going to say anything. So I have great faith that we will get the justice we are looking for in Supreme Court. And as I said just now, a little earlier, there is enough empirical and circumstantial evidence on record. A lot of it from prosecution witnesses. The CCTV footage, I challenge anyone to look at the CCTV footage and say that there is a case that should convict me. You guys have, none of you have probably seen the CCTV footage. All right, so it's there, right? And that's not my footage, that's the prosecution's footage. When it first came out, I said very clearly, make it public. On 22nd November 2013, I was sitting in Ram Jethmalani's house when I was told Manohar Parrikar, then Chief Minister of Goa, had made a statement saying that we have CCTV footage. It took us 3 years to get it. I said right then, release it. Don't give it to me, release it to the public. I was in Delhi. Let everybody see the CCTV footage. What did they do? They took the footage and they suppressed it. Anyone can see the footage and then you can make our own mind on what's the truth and what is not. So there is a lot of empirical evidence. There is the evidence of the lift. Everything I was accused of is not possible in the lift. Everything that was said, that the lift doors never opened. In court, in the trial court and in the high court, my lawyers have shown that the lift doors actually opened twice, not even once on just the ground floor, right? The entire case from the first complaint to the cross-examination, the evidence of the prosecutrix remained the same, that the lift doors never opened. She kept changing how they were closed, but they never opened according to her. My lawyer showed, both in the, and this is empirical evidence, the first floor footage, which was my defense, that's we had got exited at the first floor. That footage was seen by 6 witnesses, not one. 6 witnesses, 4 of them policemen, and then was destroyed. Never found again. There are 3 floors in that hotel. First ground floor CCTV footage is there, second floor is there. Only the first floor is missing, which was my defense right from the beginning. And it goes on and on, you know. So we believe we have enough evidence in the court to exonerate me, more than enough. For whatever reasons, and the reasons are you can guess at them as much as I can. We received a very, very terrible order here, a very unfair order, and we will go to the Supreme Court and try and rectify it. Yeah? Thank you.
सो हो आशिल्लो आवाज तरुण तेजपाल हांचो. तांच्यांनी आपल्याचेर घातिल्ले आरोप सगळे बेबुनियाद आसा अशेंय बीन सांगले, कारण आतां ऑलरेडी तांकां कन्विक्ट केल्ले आसा आनी हाजेर आमी चड कोर्टाच्या भितर उलोवचे ना. बट जे तरुण तेजपाल हांच्यांनी उलयल्या, कारण तांच्यांनी हे उलयता आसतना खूब गंभीर आरोपूय तशे निर्माण जाल्लेले आसा आनी ते म्हणटा की आपल्याक ज्युडिशरीचेर खूब विश्वास आसा, आपूण वयल्या कोर्टान अपील करतलो. अँड आय एम शुअर दॅट म्हणजे तांणी म्हटलें की आय एम शुअर आय वील गेट दी न्याय जो आसा तो आपल्याक मेळटले, जस्टीस मेळटले. सो अशा तरेचो स्टेटमेंट तांच्यांनी केल्लो आसा. जे एविडन्स आसा आनी ते CCTV फुटेजीचे ते उलयतात, जे लिफ्टीन हो प्रकार घडलो त्या लिफ्टीच्या CCTV फुटेज बद्दल उलयतात. अँड ज्यो गोष्टी तांणी आतां सांगल्यो ताज्या बद्दलूय म्हाका दिसता आतां तुमी आयकल्या त्यो गोष्टी तुमी तरुण तेजपाल हांच्यांनी उलयलेले आसा. सो सद्याक तरी अपडेट अशी आसा की तरुण तेजपाल हांकां कन्विक्ट केल्ले आसा. 10 year रिगरस इम्प्रिजनमेंट तांकां दिल्ले आसा इन 2013 सेक्शुअल असॉल्ट केस, तेहलका सेक्शुअल असॉल्ट केस. गोंयान घडिल्ली ही घटना जेन्ना 2013 थिंक फेस्टिवल गोंयान जाले तेदे वेळार एक ज्युनियर जे जर्नलिस्ट आशिल्ले तांच्यांनी ही कंप्लेन, इंटरनल कंप्लेंट आशिल्ली पयलीं आनी ताच्या उपरांत जी सार्वजनीक जावन मागीर जे लोकां कडेन मिडिया कडेन ही कंप्लेंट पावली आनी मागीर गोंय पुलिशेन सोमोटो घेवन ही केस आपूण जावन रेजिस्टर केली आनी ताच्या उपरांत जाल्ल्यो सगळ्यो घडामोडी तुमच्या फुड्यान आमी दवरलेल्यो आसा. आनी सद्याक आयच्या दिसा हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे जे गोवा बेंच आसा तांच्यांनी हे वर्डीक दिल्ले आसा की 10 वर्साचे रिगरस इम्प्रिजनमेंट तरुण तेजपाल हांकां इन 2013 सेक्शुअल असॉल्ट केस. सेक्शन जे खूब म्हत्वाचे आसा ते 376 हे सेक्शन तांचेर लायलेले आसा आनी आयज तांकां आतां आयज तरी झेलीन वयचें पडचें ना, कारण 2 आठवड्याचो तांकां मुजत दिल्ली आसा सरेंडर करपा खातीर आनी ताच्या उपरांत तांकां सरेंडर करून 10 वर्साची रिगरस इम्प्रिजनमेंट वयचें पडटलें. पूण ताच्या पयलीं तशें तरुण तेजपाल हांच्यांनी सांगलां की आपूण सुप्रीम कोर्टान वयतलो आनी सुप्रीम कोर्टांतल्यान आपूण हाजेर स्टे हाडपाचो प्रयत्न करतलो आनी ताची फुडली जी केस आसा ती सुप्रीम कोर्टान वयतली हें तर नक्की आसा. सो ताच्या उपरांत आमकां एडवोकेट जे आसा तांच्यांनी आपले जे बायट आसा ती दिल्ली आसा मिडियाक, ते आयकुया आनी फुडें या. And for all the sections that he was charged, and he's been sentenced amongst all the offences for 10 years rigorous imprisonment and of compensation of fine amount of 5 lakhs. And now the order has still not been uploaded, so we will read the judgment to see what are the reasonings that have been. Madam, how is it take to tolerate? Sorry? कितना चैलेंजिंग था आपके लिए केस? Every court case is a challenge, so it was challenging, but we have finally justice has been served. ताच्या उपरांत स्वता तरुण तेजपाल मिडिया कडेन उलयले, तांच्यांनी कितें सांगलें ते बीन आयकुया आनी फुडें या. अरे यार गिरो मत यार यार सर 10 साल के और 5 लाख का आपका फाइन दिया है, तो क्या कहना चाहते हो इसको? हम लोग अभी इसको अपील करेंगे सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है ना. हम लोग बिल्कुल नाखुश हैं इस जजमेंट से. हमें लगता है कि बेंच ने हमारा जो एक्चुअल मटेरियल था, एविडेंस था, उसको अप्रिशिएट नहीं किया है. तो हम लोग उसको अपील कर देंगे और आपको बता के देंगे कि क्या हो रहा है. दो वीक आपको ये दिया है सरेंडर होने के लिए. नहीं उससे पहले अगर अपील होगा तो अपील होगा, वो तो टाइम बताएगा ना. अब एडवांस में कैसे हम बता दें? सर कितना टाइम दिया अभी आपको सरेंडर होने के लिए? 4 हफ्ते के लिए. सर 13 साल से केस चल रहे थे, कैसे देखते हैं कि ये मैंने जज को बोला, आप लोग जो कोर्ट में थे आपने सुना होगा, मैंने बोला मैं एक पॉलिटिकल विक्टिम हूँ. मेरे को तहलका की जो पत्रकारिता है उसके चलते हुए मेरे को पीछे 13 साल से सरकार पड़ी है और मैं अकेला नहीं हूँ इसमें. बहुत सारे लोग हैं जो सरकार की नीतियों से या मानते नहीं या वाकिफ नहीं है ज्यादा, उन लोगों की भी सरकार पड़ जाती है. इस टाइप की सरकार है, हमारी सरकार है, आपकी भी है, मेरी भी है. क्या करें? मोटिवेटेड है कह रहे हैं आप 100%. ओके, हे आशिल्ले तरुण तेजपाल हांच्यांनी उलयतना 4 हफ्ते अशें बीन म्हटलेलें आसा. आमी एक्झॅक्टली ते कितले वीक आसा तांकां जे सरेंडर जावपाक टायम दिल्लो आसा ते आमी पळोवया, कारण 2 कडल्यान आमकां सद्याक इनपूट येता. एक 2 वीक आनी ज्या तरेन तरुण तेजपाल हांच्यांनी सांगलें ते आसा 4 वीक अशें तो म्हणटा, 1 म्हयन्याचो टायम आसा. सो एक्झॅक्टली जी इन्फॉर्मेशन आहा ती तुमच्या पर्यंत हाडपाचे प्रयत्न आमी करतले. आमच्या बरोबर AG गोंय राज्याचे AG पांगम हे सुद्दां उलयले. तांच्यांनी कितें सांगलें ते आयकुया आनी फुडें वळुया. judgment on the sentences announcing. How is सर 10 वर्षाची हे दिले आणि 5 लाख फाईन दिलं. सो We are glad that fine of 5 lakh has been imposed. That has to be paid to the victim. We are glad about that, and we are happy that this fine is to be paid to the victim.
But as far as sentence of 10 years is concerned, we will study this matter. We will decide whether to challenge that portion of the order. We have not decided anything so far. But we wanted maximum fine to be imposed, and we will, once we get a copy of the order, we will take a call on it. तर त्यांनी म्हटलं सुप्रीम कोर्टाने चॅलेंज करतले म्हणून सो See, they are bound to challenge it. We know about it, and we are all prepared for it. Our team of lawyers are there. We will defend it at any cost, and we will not let it lose this in this manner. तुम्ही चॅलेंज करतली See, actually, the time has been granted of 4 weeks now, although it was announced as 2 weeks. But I was just called, and the lawyer for the accused was also called in the chamber, and the judges have told us that he will get a time of 4 weeks to surrender. तर तुम्ही चॅलेंज करतली ऑर्डर एनहान्समेंट ऑफ अजून मेरेन आम्ही काय डिसाईड करू ना, पण आम्ही आता स्टडी करतले आणि ताच्या फुडें डिसाईड करतले. आम्ही मॅक्झिमम सेंटेन्स मागिल्ले, 10 वर्सां सेंटेन्स दिला, रिगरस इम्प्रिझनमेंट दिला ताका 10 वर्साचो प्लस फायन मारल्या. आता ही जी फायन दिल्या पळय ती 5 लाख रुपया ती फायन विक्टिमांक दिवपाक लायल्या, आणि आमकां खरें बरें दिसता की ते विक्टिमांक कितें तरी कॉम्पेन्सेशन मेळटा. सर सरेंडर करपाक केन्ना कितलो दिसल्या 4 विकाचो टायम दिला सरेंडर करपाक. आणि कितें फायन बीन हे करपाचें आसा? आणि ती ल्हान आसा, 500 रुपयाची बी फायन आसा, ती स्मॉल अमाउंटाची आसा. दॅट इज नॉट अ बिग. चार्जेस खंयचे लायला आता सध्या? 376 लायला, 372 लायला, एफ लायला आणि जी लायला. म्हणजे दोन, एक म्हणजे पॅरेंटल पोझिशनाक, दुसरें एक डॉमिनन्स पोझिशन, हे दोन्ही सेक्शनां लायल्या, आणि तांकां दोन्ही हाजेर 10 वर्साचे सेंटेन्स दिला. पण दे विल रन कन्करंटली, म्हणजे बरोबर चलतली 10 वर्साची. सो टोटल सेंटेन्स ताका 10 वर्साचे. रेप चार्जेस किती लावपाक रिक्वेस्ट केल्ले? रेप चार्जेस लायल्या ताका न्ही. 376 अंडर ही इज कन्विक्टेड अंडर रेप ऑल्सो, बट दिस इज अ स्पेशल टायप ऑफ रेप. देर आर कॅटेगरीज. दिस इज अ रेप वेन यू आर इन अ डॉमिनंट पोझिशन. This is a rape where you have an authority over the victim. So those charges are applied, and there is a conviction. ओके, थँक्यू. Thank you. गोंय राज्याचे एजी पांगम हांच्यांनी आपले उलोवप केले थंयसर, आणि तांच्यांनी एक सांगलें की 376 जे रेप चार्जीस आसात, जे 2017 सप्टेंबरान जे चार्जीस फॉर्म केल्ले ऑफिशियली, ते चार्जीसा अंडर तांकां सद्याक 10 वर्साची रिगरस इम्प्रिझनमेंट दिल्ली आसा. 2 केसीन तांणी सांगले की 376(2) आणि 376 हातूर, आणि दोनूय कडेन 10 वर्साची. सो कन्करंटली एकाच टायमार हे दोन्ही ख्यास्त तांकां भोगची पडटली. सो ऑल टुगेदर 10 वर्साची ख्यास्त तांकां कोर्टान हांगासर दिल्ली आसा. ताजेर सुद्दां आतां परत आतां चॅलेंज करपाचें आसा. ही एक मेजर बातमी आसा एजी पांगम हांच्यानी दिल्ली. 4 वर्साची मुजत दिल्लेली आसा सरेंडर करपा खातीर. 2 विकाची न्ही, सॉरी 4 विकाचे, हांव स्टँड बी करेक्ट, 4 वीक, एका म्हयन्याचे, अरावंड एका म्हयन्याची मुजत दिल्ली आसा. सो 4 आठवड्याची मुजत दिल्ली आसा सरेंडर करपा खातीर, आणि 4 आठवड्या भितर तेंच्यांनी मागीर सरेंडर करपाक जाय. तितलो टायम आसतलो सुप्रीम कोर्टान वचोन ही जी ऑर्डर आसा ताका चॅलेंज करपाक ऑर ताजेर स्टे हाडपा खातीर तरुण तेजपाल हांकां. सो परत एक फावट तुमकां कळपा खातीर सांगता, तरुण तेजपाल 2013 सेक्शुअल असॉल्ट केस, आणि त्या केसींतल्यान जाल्लो निवाडो 2021 जो तांकां एक्वीट केल्लो, निर्दोश मुक्त केल्लो ट्रायल कोर्टांतल्यान, आनी मागीर स्टेट जी आसा ती हायकोर्टान गेली, आनी आयज हायकोर्टाचो निवाडो आयिल्लो आसा. हायकोर्टान सांगिल्लें आसा की हातूर जे तेहलका सेक्शुअल असॉल्ट केस आसा, तरुण तेजपाल हांकां कन्विक्ट केल्लेले आसा, आणि 10 वर्साची रिगरस इम्प्रिझनमेंट दिल्लेली आसा. पूण हे सगळें करता आसतना तांकां 4 आठवड्याची मुजत दिल्या सरेंडर करपा खातीर. ह्या टायमान तेंच्यांनी सुप्रीम कोर्टान अर्ज घालूं शकता. सो ही आशिल्ले अपडेट सद्या खातीर तुमचे कडेन, आणि तुमकां ह्या अपडेटीचेर कितें दिसता, तुमकां समजा कमेंट करून सांगपाचें आसल्यार अवश्य सांगचें. पळयत रावात गोवा न्यूज. So I'm pretty clear that I've been a political victim for 13 years for the work Tehelka did in his journalism. And we know by now that this is a government today that goes for everyone they don't like, you know. And Tehelka's journalism was, to our mind, very fair, but clearly not to their minds. And I'm not the only one. That's the fact of the case. I mean, we have today Omar Khalid for 6 years in jail, no trial, no bail, Sharjeel Imam, all the guys in the BK case, you know, Bhima Koregaon case. In fact, I think, if I'm not wrong, Surinder Gadling has still not received bail after all these years. And if you take the time to read Surinder Gadling's own life, he has spent his life fighting for other human rights people. He's a lawyer, and he himself has been locked up for all these years. Sudha Bhardwaj,
Anand Tentumde, we know Father Stan died in jail. So these guys will dig up stuff and go for anybody who opposes them. Yeah? It's pretty obvious. Yeah? But at the same time, I have great faith that there are honest judges in the Indian judiciary, and that's one of the reasons we've gone on. The spine of any democracy is the judiciary, right? Let's be pretty clear about it. It's not the media. I know we all like to fancy ourselves as being the great watchdogs. We are not. So it's the judiciary. If the judiciary holds the line, Indian democracy will be fine. If it does not, we won't be. And I can't complain altogether because I've also had fantastic judges. My trial, which was done day on day and lasted 7.5 years finally, my trial acquitted me on all counts. In the trial court, you test the material, you test the witnesses, you test the prosecutrix, you test everybody, right? It was a woman judge, it was the BJP government in Goa, it was the BJP government at the center, and I was acquitted of all charges. Right? So there are also good judges. I'm not going to say anything. So I have great faith that we will get the justice we are looking for in Supreme Court. And as I said just now, a little earlier, there is enough empirical and circumstantial evidence on record. A lot of it from prosecution witnesses. The CCTV footage, I challenge anyone to look at the CCTV footage and say that there is a case that should convict me. You guys none of you have probably seen the CCTV footage. All right, so it's there, right? And that's not my footage, that's the prosecution's footage. When it first came out, I said very clearly, make it public. On 22nd November 2013, I was sitting in Ram Jethmalani's house when I was told Manohar Parrikar, then Chief Minister of Goa, had made a statement saying that we have CCTV footage. It took us 3 years to get it. I said right then, release it. Don't give it to me, release it to the public. I was in Delhi. Let everybody see the CCTV footage. What did they do? They took the footage and they suppressed it. Anyone can see the footage and then you can make up our own minds on what's the truth and what is not. So there is a lot of empirical evidence. There is the evidence of the lift. Everything I was accused of is not possible in the lift. Everything that was said, that the lift doors never opened. In court, in the trial court and in the high court, my lawyers have shown that the lift doors actually opened twice, not even once on just the ground floor, right? The entire case from the first complaint to the cross-examination, the evidence of the prosecutrix remained the same, that the lift doors never opened. She kept changing how they were closed, but they never opened according to her. My lawyer showed, both in the, and this is empirical evidence, the first floor footage, which was my defense, that's we had got exited at the first floor. That footage was seen by 6 witnesses, not one. 6 witnesses, 4 of them policemen, and then was destroyed. Never found again. There are 3 floors in that hotel. First ground floor CCTV footage is there, second floor is there. Only the first floor is missing, which was my defense right from the beginning. And it goes on and on, So we believe we have enough evidence in the court to exonerate me, more than enough. For whatever reasons, and the reasons are you can guess at them as much as I can. We received a very, very terrible order here, a very unfair order, and we will go to the Supreme Court and try and rectify it. Yeah? Thank you.